Welcome back to Ingwa News. Chief Minister Pramod Sawant attended the Pune Shlok Ahilya Devi Holkar Nari Shakti Sammelan 2026 at Rajiv Kala Mandir, where women change makers and grassroots leaders were honored. Organized by the Rural Development Authority in cooperation with Samruddhi Foundation Goa, the event focused on self-help groups and women entrepreneurs. The Chief Minister urged women to pursue entrepreneurship and assured government support for their economic empowerment. सगळ्यात पयली हांव राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर हांकां नमन करता आनी आयच्या कार्यक्रमांक खरोखरूच हांव समृद्धी फाउंडेशन आनी DRDA हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. एक ताळी जावची समृद्धी फाउंडेशना खातीर ज्यांच्यानी हो कार्यक्रम हांगासर आयोजन केला. आनी कार्यक्रम आयोजन करता आसतना आमी पळयता की 3 भगिनींचो म्हणजे राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर हांच्या नांवान तांकां पुरस्कार दिवन त्यांचो फेलिसिटेशन केला. आनी हो कार्यक्रम इतक्याचेरूच दवरूंक ना. तुमकां इतक्याय जाणांक जर हांगासर आपयले आसत जाल्यार तुमकांय बी जेका आमी टेक अवे म्हणटा कितें तरी घेवन घरा वचूंक जाय. आनी ते घरा घेवन वचपा खातीर तुमच्या मदीं बरी 3 जाणां स्पीकर सनिशा फळदेसाय, सुचिता भंडारी आनी विद्या गावडे. हांव आतां सनिशा फळदेसाय कडेन उलयतालो की तूं कित्याचेर उलयतलें काय म्हणून. ताणें म्हाका सांगलें द सोशल मिडिया आनी सेल्फ हेल्प ग्रूप ह्या विशयाचेर आपूण उलयतलें म्हणून. अहिल्याबाई होळकर हांचेर आमचे विद्याबाई गावडे उलोवपाचें आसा. त्याच बरोबर सुचिता भंडारी ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर द सेल्फ हेल्प ग्रूप इन अ ग्लोबल मार्केट. म्हणजे तिनूय विशय तुमी जर पळयशात जाल्यार तुमी करता तें काम कशें बऱ्या पद्दतीत करपाचें, तुमी जें काम करता ताका बऱ्या पद्दतीत फायदो कसो जावपाचो ह्या विशयी तेंचो तिगाय जाणांचो टॉक आसा. नक्कीच तांच्या उलोवण्याच्या उपरांत तुमकां तिगांय खूब फायदो जातलो. आनी डेफिनेटली हांव थोडोसो गडबडीत आसा कारण म्हज्या घराचो कार्यक्रम मडगांव लायला आनी त्या कार्यक्रमाक वचपाक जाय म्हणून हांव गडबडीत आसा. आमची जी तिगाय जाणांचें तांचें फेलिसिटेशन जालां तांकांय बी तुमच्या मुखार उलोवपाची गरज आसा कारण तांचो एक्सपिरियन्स वास्ट आसा. म्हणजे आनी तांचो एक्सपिरियन्स हो तुमच्या मुखार येवप होय तितकोच गरजेचो आसा. आनी म्हणून तर आमी म्हणटा आशाताई सावर्डेकर आसतले, पल्लवी साळगांवकर आसतले किंवा आमची डायरेक्टर आसतली. ह्या तिगाय जाणांनी आपलो एक्सपिरियन्स हो तुमच्या कडेन शेअर करप खूब गरजेचो आसा. आशाताई सावर्डेकर म्हणजे ज्यो संजीवनी फाउंडेशन चलयता हांवेनय बी तेंचें लागच्यान काम पळयलां. हांवें तेंच्या NGOक विजीट दिल्या म्हणून हांव सांगता की एक ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपाचें काम ती स्वताहून करता. ह्युमन रिसोर्स कसो सगळ्यात पयलीं होम नर्सिंग हो कोर्स तसो तेंच्या संजीवनी फाउंडेशनांतल्यान तेंच्यांनी सुरू केलो. आनी होम नर्सिंग जेका आमी म्हणटा डे केअर जाय पडटा घरा कडेन त्यो पयलीं होम नर्सिंग आनी कोण चलयनाशिल्ले. नर्सिंग करप रेगुलरली 3 वर्साचे 4 वर्साचे डिफरंट आनी घरा कडेन जो बेड रिडन पेशंट उरता ताज्या खातीर होम नर्सिंगाची गरज आसा. आनी ती होम नर्स जी जाय आसता पळय न्ही तिका पयलीं ट्रेनिंग दिवपाचें काम आशाताई सावर्डेकर हांच्यांनी आपल्या संजीवनी फाउंडेशनांतल्यान केलें. जेका कोण ना आनी जेका बेड रिडन आसा जेका गरज आसा ताका सांबाळपाचें काम संजीवनी फाउंडेशनांतल्यान त्यो करतात. आनी खरोखरूच सांगता तांची तोखणाय करीत तितकी थोडी आनी डेडिकेटिवली हें काम कंप्लिटली समर्पण भावनेंतल्यान त्यो खूब वर्सां जालीं करीत आसा. म्हणून योग्य पुरस्कार दिवपा खातीर तुमी व्यक्ती सिलेक्ट केली त्या खातीर हांव परत एकदा आशाताई सावर्डेकर आनी ती दोगांयचे उरलेल्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. उरलेली 2 जाण बाय पल्लवी आनी आमची डायरेक्टर हांच्या बद्दल तुमकां सांगपाची गरज ना. पल्लवी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत महिलांचो कार्यक्रम म्हटलो काय सदोदीत फुडें आसता आनी यंग एंटरप्रिनर्स कशा पद्दतीत फुडें हाडप आनी विशेश करून महिला एंटरप्रिनर्स कशा पद्दतीत प्रमोट करप हो सातत्यात म्हणजे ते आपल्या वेगवेगळ्या ह्या सब्जेक्टाचेर उलयत आसा. डेफिनेटली ती तिगाय जाणां तुमच्या कडेन संवाद सादतली. ताज्या उपरांत उरलेल्याय 3 जाणांचो टॉक हो तुमच्या बरोबर जातलो. बट आयच्या हेच्या खातीर राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकरूच कित्याक आमकां कोणूय म्हणटलो की आमी राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर कित्याक. राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर इतक्याच खातीर कारण ताका राष्ट्रमातेचो दर्जो वगीत मेळूंक ना. 18व्या शतकांत स्वताचो घोव पिड्ड्यार जाल्या उपरांत सती वचपाची परंपरा आशिल्ली. बट ती न वता तिणी ठरयलें की हय हें राष्ट्र हें राज्य आपलें आपुणूच उलोवपाक शकता. म्हणून पयल्यो वुमन लिडर ज्यांच्यांनी हें राज्य चलोवपाची संद आनी शक्ती
दवरली आनी तें चलोवन दाखयलें. म्हणजे होळकर फॅमिलींतल्यान जेन्ना तांचो पती एक्सपायर्ड जालो तेन्ना तांच्यांनी स्वता त्या राज्याची धुरा ही इट इज एन मालवा राज्य स्वताची त्या राज्याची मालवा राज्याची धुरा स्वताच्या हातात घेतली. आणि इतकेंच न्ही, लढाई करण्यापासून ते टेम्पल बांदण्या पर्यंत ह्यो सगळ्यो गजाली स्वता फिल्डार वचून करताली. तिजो बरेचशे फावटी म्हणजे राजमाताचो फोटो जर तुमी पळयशात जाल्यार तो तलवार हातार घेवनूय दिसता आमकां आनी लिंग हातांत घेतलेलेंय दिसता. आनी बरीचशीं देवळां ही आमी जी आतां म्हणटात ती कितलींशींच देवळां म्हणजे ही देवळां तेन्ना अहिल्याबाई होळकर राष्ट्रमाता हांच्यांनी बांदली. पण तेजी हांव खासियत मुद्दामून सांगता आनी वीच आमकां वेरी मच लिंक आसा गोंया खातीर ती खंयची ती सांगता हांव. एकूच आसा की तांच्यांनी तुमी आज महेश्वरी साडी घेता, बरोबर आहे काय ना? खूब जाणांक महेश्वरी साडी घेवपा खातीर आवडटा. महेश्वरी साडी ही जर सुरू कोणी केली आसत ती मालवा राज्यांत महेश्वरी ह्या गांवांत अहिल्याबाई होळकर हांच्यांनी सुरवात केली. तांच्यांनी कित्याक सुरवात केली तर महिलांक खंय तरी बिझनेस मेळचो, महिलांक खंय तरी उद्योग मेळचो आनी तांकां 4 पयशे मेळचे, तांचो उदरनिर्वाह जावचो म्हणून तांच्यांनी सुरवात केली. आनी कालांतरांत आमी पळयता की महेश्वरी साडी इज वन ऑफ द टॉप साडी इन आवर कंट्री. म्हणजे ती देश विदेशातूय पावली. बट तेची सुरवात आनी तेची नीव फावंडेशन हें अहिल्याबाई होळकरांनी घातलेलें. आनी आज आमी मोठ्या उमेदीत ती साडी सगळीं जाणां घालता. म्हणजे अशा पद्दतीत तांच्यांनी म्हणजे टॅक्स कमी करपाचेंय काम केलें, महिलांक रोजगार दिवपाचेंय काम केलें. हांवें फक्त गोंया कडेन लिंक इतक्याच खातीर म्हटलें कारण म्हाका अभिमान आसा. कुणबी साडी जी बंद जाल्ली म्हणजे तुमी पळयशात, म्हाका 7 वर्सां कंप्लीट जायत येता. 7 वर्साच्या पयलीं जर कोणी कोणाक विचारलेलें कुणबी म्हणजे कितें काय म्हणून कोणाक खबर नाशिल्लें. फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळांत आमच्यो भगिनी कुणबी साडी घालता आसतना म्हाका पळयला, वीच इज अ प्रावड मोमेंट फॉर मी की कुणबी साडी घालतात. आनी ही आमची नाबार्डची चॅरमॅन आशिल्ली उशा रमेश म्हणून. आनी ती जेन्ना नाबार्ड चॅरमॅन गोंयांत आशिल्ली तेन्ना तिणी कुणबी साडी स्वता पयलीं वेअर केली आनी तिणी सहज पोस्ट घातलो ऑल इंडिया लेवलाचेर. आनी तिणी सांगलें की कुणबी साडीची कॉस्ट आपल्याक 4,000 रुपया मेळटा म्हणून. 4,000 रुपया कुणबी साडीची कॉस्ट म्हणजे हायेस्ट प्रायस हो तेन्ना गेलो. आमकां कोणाकूय दिसत की ती 200 रुपयाची साडी बीन म्हणून. आमी ज्या पद्दतीत मार्केट करतले, ज्या पद्दतीत फॅशन करतले, ज्या पद्दतीत ती डिझायन करतले तितकी तेजी कॉस्ट वाडटा. अहिल्याबाई होळकरांचेर बायविद्या उलयतलेच, बट फक्त हांवें तिजो गोंयाक लिंक आसलेलो विशय इतक्याकूच सांगलो हांवें. खंयचोच विशय ल्हान नासता, फक्त तो आमी घेवन फुडें वचप आसता. आनी आमी घेवन फुडें जर गेलीं आसत जाल्यार तेज्या पासून कितलेशाच मोठ्या प्रमाणात आमी आमचें नांवूय करूं शकता, आमी आमचो इन्कमूय करूं शकता. आनी तेंच विजन हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेंतल्यान आमी खूब जाणांक म्हणजे आमच्या RDAच्या मार्फत तुमकां संद उपलब्ध करून दिवपाचें काम आमी केलां. आमी सातत्यान म्हणटा एक प्लॅटफॉर्म दिवपाचें काम आमी करूंक शकतले. फुडें वचपाचें काम हें तुमी करपाचें आसता. आनी घरा कडेन कोणाच्या संद येवची ना, ती संद घेवपा खातीर घरांतल्यान भायर सरचें पडटा. आनी ती संद जर आमी घेतल्या आसत जाल्यारूच आमी फुडें वचूं शकता. म्हणजे अहिल्याबाई होळकर जिच्या फाटल्यान आपलो पती उरलो ना म्हणून ती घरा कडेन रावली ना, बट तिणी राज्य चलोवन दाखयलें. त्या राष्ट्रमाता अहिल्याबाई होळकर हांची जर आमी प्रेरणा घेतली आसत, थोडी सुद्दां प्रेरणा घेतली आसत जाल्यार तुमकां तेंको दिवपाक तुमचे घरचे आसात, तुमची फॅमिली आसा, सरकार आसा. आनी आयज तर म्हणजे आमी जेका म्हणटा सुशासन आसलेलें सरकार आसा. अशा पद्दतीचें इतकें म्हणजे महिला सशक्तीकरण करपाचें सरकार हाज्या पयलीं केन्नाच नाशिल्लें, त्या पद्दतीचें सरकार आसा. आनी म्हणून तुमी सगळ्या जाणांनी एकदम फुडें वचपाची गरज आसा.